पण आता इतले इश्यू चलना हांगा म्हटलं की तुमकां इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय सरपंच हांगा 2 रूम्स आसा तुजे तूं आसा ओनर त्या घराचे सो कितले घरां काडल्या कितले बिराडां रावता हांगा बिराड म्हाका आता तू सांगतालो मरे तुका मीटर आसा मीटर आसा जाल्यार बिराडाक मीटर तेचे वयता न्ही मीटर आसा त्यांचे मीटर आसा आता बिया ती रेंटा दवरला म्हाका खबर ना रेंटाचे आमकां सांगना कोण पंचायत मग अशें कशें जातलें पंचायतीक इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय न्हू आता सेपरेट मीटर येता आता तुम्ही आमकां अडयताले न्ही थंय लोक रावता मॅडम हाडूना तुमकां हाडूना तू सांगतालो म्हाका एनीवे आय डोंट वांट टू आर्ग्यू विथ दीस बट सरपंचा पंचायती इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय तुमी कोण हांगा बिराडाक रावता जाल्यार आनी बंद आसा ते म्हटल्यार ते कामाक गेला न्ही सो लेबर आनी इतले अशें कित्याक तर तुमचें हें कितें ड्रमान सगळे थंय उदक भरून दवरला कोण ते लोक ते तातूंत हें घालता जळारी गेले 2-3 म्हयने पयलीं आमी इन्स्पेक्शन हांगसर केल्लें तुमी सगळे आमच्या वांगडा आशिल्ले तेन्ना सगळ्यांक आमी हांगसर ऑर्डर दिली की हे 15 खाली करा म्हणून आनी काही लोकांनी पंचायतीन येवन मेळून सुद्दां आमकां सांगलें की आमी खाली करता म्हणून आनी जाता कितें हांगसर नंबर घेतात की घर बांदता म्हणून आनी तो नंबर घराक घेवन एका नंबराचेर हांगासर ते कितले कनेक्शन घेता कितें करता आमकां कांयच कळना आनी आमी समज येवन विचारलें बाय आमी बिराडां आसा जाल्यार ते आमी बिराड दवरुना म्हणटा जेन्ना लोकांचें दार पण आसा आमी भितर वचून ते पळोवंक शकना की भितर कितें करता म्हणल्यार आतां आज हांवें पळयलां थंय फाटल्यान फरत सामकें हळशीक आसा थंय आमची हेल्थाची मॅडमूय बेजार जाली सामकी पळोवपाक कित्याक लोक आमचे पासून सगळें लिपोवन दवरतात पूण आज हांवें सगळ्यांकूच सांगलें आज म्हाजें लास्ट इन्स्पेक्शन आसतलें कित्याक 2022 ऑगस्ट 2022 आमी निवडून आयिल्लीं आनी तेद्या वेळाचेर आमी एस्केपाचेर आमी होल पंचायती आमी 9 मेंबर आसा म्हाका तुमकां सगळें खबर आसा की आमी कितले फावटी हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आसा म्हणून हेजे पयलीं आमी 7 आमी डेमोलिश केल्ले त्या जाग्याचेर आयज परत थंय नवे उबे जाले म्हणजे आमी गेले म्हणटा येतात त्या टायमार आमकां ते ओनराक सांगता आमी फाल्यां काडटा 15 दिसांनी मागीर फक्त आमकां कशें उलकावणी दितात की आमी काडटा म्हणून आज जर पळोवंक वचत जाल्यार हांगसर खूब वाडलेलें आसा सुरवात जाली आरके वयल्यान उजो लागलो आनी हांगा खूब बोवाळ जालो सगळ्यांक त्रास जाले पुलिसांक त्रास जाले फायर ब्रिगेडीक पंचायतीक 2 दीस 3 दीस हायवे हांगसर बंद जालो लोकांची खूब अडचण जाली तरी पूण तेणी परत थंय भरलेलें आसा आनी जेन्ना हे आतां लोक सगळे सांगता आमकां की हांगासर आसा पूण कोण पंचायतींत कोण हें करना बरोवन दिना स्वता हांवें सगळे मेंबरांक विश्वासान घेवन स्वता म्हाज्या नांवाचेर हांवें नोटीस काडपाक की तुमच्या मेंबरान हें पळयल्लें आसा म्हणून आमी आतां आरके कडेन केली तर तेजी अशें पळयलें की पळोवन सुद्दां पळय दिसलो की तो सगळें अशें भरलेलें आसा की परत जर उजो लागत जाल्यार अख्खी ढवळी आमची वतली आज म्हजें लास्ट हें सांगलां हांवें की म्हाजें इन्स्पेक्शन हें लास्ट सगळ्यांकूच सांगलां आमी डायरेक्ट आतां डेमोलिशनाची ऑर्डर काडटली आनी फुडली कारवाय आमी रोखडीच करतली मागीर फुडें काय जाय जावपाक जायना म्हणून आमी आतां थंय सगळ्यो नोटिस्यो ज्यो काडपाच्यो आसा तशें ड्राफ्टींग करून आनी कन्सल्ट हेका आमच्या एडवोकेटाक हें करून त्यो नोटिस्यो काडपाक जाय सो दॅट अशी एक्शन जावपाक जाय की 15 दिसां भितर खाली केलें ना जाल्यार सगळें डेमोलीश जावन पात नोटीस केन्ना काडटले तुमी तो 15 दिसाची मुदत दितले ना जाल्यार मागीर तुमी एक्शन घेतली डायरेक्ट पंचायत कितली स्क्रॅप यार्डाचेर एक्शन घेतली तुमी आतां 15 सगळे 15 स्क्रॅप यार्डाचेर एकटा नंबर आसा हांगसर पूण नंबर सुद्दां पळय म्हाका आतां आमी नंबर दिता समजोवन दिता गांवचे लोक म्हणून पूण तेणी ते नंबर सुद्दां घेवन अशें नाका जाल्ले धंदे करपाक जाय कितें बरें कितें तरी करात तशें आनी म्हाका सगळ्या गांवचे म्हाजे ग्रामस्थांक विनंती आसा की जे कोणाची पळय जागा आसा जेणी कोणें केल्लें आसा तेतूं आमचे ग्रामस्थूच आसा तेंचे कडेन म्हाजी इतलेंच मान तुमी जे आसा ते सगळें स्क्रॅप भायर काडात थंय बरें कितें करा तुमकां आमी सगळें जी परमिशन तुमकां जाय पंचायतीची ती आमी दिता पूण तुमी बरें करा हे बेकारी सगळें भायर उडोवन कायदेशीर तें सगळें करपाक जाय आनी सगळें करपाक सुद्दां आमकां म्हाज्या गांवच्या लोकांचो आदार कित्याक उठे सुटे की पंचायत म्हणटात पंचायत आमकां एकटीच कांय करूंक शकना आमकां गांवच्या लोकांचो सपोर्ट जाय की तेणीय बी आमकां आदार करपाक जाय हें सगळें उठयलें जाल्यार 1 नंबरा वयल्यान ते आनी रूम बांदीत आसता कित्याक आतां थंय आमचे 2-3 नंबर ते घेतलेले पयलीं आमकां खबर ना आमचे पयलीं घेतलेले ते आतां कळ्ळें की आमकां 2 नंबर हांगा आनी 1 नंबर खंय आसा उजो लागलेलो थंय ते आतां सांगलें कोण तरी 15 आसा ते 15 नवे 15 हे नवे जाल्या 15 स्क्रॅप यार्ड नवे जाल्या काय पयलींच्यान आसा नवे जालां आतां